ते हांगा टोल हें बूथ घातला आनी लोकांक हें लायता, टॅक्स लायता. म्हणजे ते कोण एंटर जाता, फाटले 3 दीस डायरेक्टली कोण एंटर जाता ते चार्ज करताले ते 20 रुपया डायरेक्टली. आनी हांव आज सकाळीं बबन गाडगे, जो रेल्वे मॅनेजर, स्टेशन मॅनेजर आसा, ताका वचून मेळ्ळे आनी ताचे कडेन आमी आरटीआय कॉपी बी दिली आहा. आनी ताचे कडेन जेन्ना आमी क्लॅरिफिकेशन मागलें जाल्यार तेणी सांगलें, they cannot charge on entry. तांकां हें दिल्लें आहा की 10 मिनट क्रॉस जालें जाल्यार ताणें चार्ज करतले. पूण हांगा एट the entry itself 20 रुपया मिनिमम चार्ज करतात. आनी सांगपा म्हळ्यार हे 10 मिनटां सुद्दां आमकां एक्सेप्टेबल ना. कित्याक कारण म्हणल्यार जे ट्रेन्स आहात, एक ट्रेन सुद्दां टायमार आसना, ट्रेन डिले जातात आनी 10 मिनटां भितर लोक कोणाक सोडून वचपाक शकना. लोकांक लागेज आसता, एकटो कोण येता तांकां पावपाक, ती लागेज तोय हेल्प करता भितर पावोवपाक आनी ते पावोवन येता म्हणल्यार 10 मिनटां अशें सोंपता. आनी 10 मिनटां भितर तूं चार्ज लायत कसो लायतलो? मिनिमम वन our आसपाक जाय आनी वन our उपरांत तूं पार्किंग घे. आनी सांगपा म्हणल्यार हो बूथ हांगा गरज ना. हांगा तूं पार्किंग लॉटाचेर दवर. कितें आहा तें पार्किंग लॉटाचेर तूं हें घाल, मॅनिंग कर आनी थंय चार्ज करा. हें हें कसलें सिस्टम हांगा लोकांक त्रास करपाचें? मेन थिंग म्हणल्यार कितें आहा, रेल्वेचे जो कोण सफर करता travelling, he is a middle class man, middle class man. आनी गरीब लोक चड mode of transport for them is the railway. तेंचे कडेन लगेजी आसता चडशी. आनी हो सरकार आतां आमगे सावेन सांगले ते भशेन, सावे वर सांगले ते भशेन, सायकलाकूय टॅक्स. हो एक गरीब मनीस सायकल घेवन कोणाक पावोवपा येयलो हिंगा आनी तो पार्क करपाक गेलो जाल्यार तेकाय टॅक्स. म्हणल्यार हो government, what kind of rule this is, I do not know. So as आमगेल्या सगळ्या हिंगा काँग्रेसाच्या लिडरांनी हेजेर आमी निशेध केला आनी our demand is that this should be stop and proper तेजेर प्रॉपर प्लॅनिंग करून ताजेर मागीर तांणी कारवाय करपाक जाय. आतां कोकण रेल्वेक जर तूं एंटर करतलो मडगांव स्टेशनार जाल्यार तुमकां पयशे दिवचे पडटले. प्रत्येक गाडयेक पयशे दिवचे पडटले. गाडयेकच न्ही जाल्यार सायकली सुद्दां पयशे दिवचे पडटले. आमी हांगा फाटल्यान पळयतात, हो बोर्ड डिस्प्ले केल्लो आसा आनी आयच्यान तांणी चालू केलें आसा. आमी जेन्ना कोकण रेल्वेच्या रिजनल मॅनेजर बबन गाडगेक फोन केलो तेन्ना तांणी सांगलें की घेताले सकाळ फुडें, पूण आपणें तें आतां बंद केल्लें आसा. पूण सुत्रां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हांगा कोकण रेल्वेन एक कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केला आसा, जो तेजें नांव आसा उमिया एंटरप्रायजीस. आनी हांगा रेट मारिल्ली आसा. टुरिस्ट बसीस 6 वरां खातीर 50 रुपया, टुरिस्ट मिनी बसीस 6 वरां खातीर 30 रुपया, कार, टॅक्सी, जीप ताका 20 रुपया 6 वरां खातीर, ऑटो रिक्षा 12 रुपया, टू व्हिलर 10 रुपया आनी सायकल 2 रुपया. सायकलीन सुद्दां कोणी येतलो रेल्वेन जर वचपा आसा जाल्यार सुद्दां पयशे दिवचे पडटले. आतां हांगा आयच्यान जे पार्किंग घेतात एक्झिटाचेर ताका 10 रुपया ते चार्जीस करतात आनी हे रिसीट जी दितात ती एस एन नायक म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर हाजी. पूण हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळिल्लो आसा उमिया एंटरप्रायजीस. आनी मेन म्हणजे आतां कोकण रेल्वेच्या सुत्रां कडल्यान आमकां अशें कळ्ळां की हाजे नंतर कंप्युटरायज जातलें आनी कंप्युटरायज जातकीर जेन्ना तूं भितर सरता, तुका कोणी पावोवपा सुद्दां जाल्यार ताका पयशे लागतले. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू वर्तणेकर.